नावशी येवपी मरीना प्रकल्पाक थळाव्यांनी विरोध केला. नावशेच्या थळाव्यांक मुरगांव पालिकेचो तेंको जाय आशिल्ल्यान मुरगांव पालिकेत निवेदन दिल्ले. मुरगांव पालिकेन तांकां तेंको दिवपाचो निर्णय घेतला. मुरगांव कोळशाक लागून वाठारांत जावपी त्रासाचेर भर दिला. घरपट्टयेचेर चर्चा जाली. पळयात पुराय बातमी. मुरमुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलान आयज मिटींग जाली आनी ह्या मिटिंगेंत जायते विशय चर्चेक येयले. मेन विशय आसले जशे की मरिना प्रोजेक्ट जो नवशी येता, हो मरिना प्रोजेक्ट जशे नवशीचे विलेजस ओपोज करता तशेंच एक लेटर मुरमुगांव म्युनिसिपल कावन्सिलाक येयल्ले की ह्या प्रोजेक्टाक ओपोज करपाक तांकां सपोर्ट जाय आनी ह्या संदर्भान आयज चर्चा करून जे 25 कावन्सिलर आसले तेंच्यांनी प्रोजेक्टाक ओपोज दाखयल्लो आसा आनी नवशी विलेजसांक सपोर्ट दाखयल्लो आसा की हे जे प्रोजेक्ट येत जाल्यार फिशरमॅन फिशींग कम्युनिटी विलेजस आनी सगळ्यांकूच धोको आसा. तेच्या खातीर तेंच्यांनी ह्या प्रोजेक्टाक विरोध दाखयल्लो आसा. तसोच कोल पोल्युशन जे मुरमुगांव तालुक्यात जाता अशें तेंचें म्हणणें आहा आनी ह्या पोल्युशनाक खंय तरी तेंच्यांनी कंट्रोलान हाडपाक जाय. जशें गोवा पोल्युशन बोर्ड, MPA, तशेंच अडानी JSW, तशेंच बाकीचे जे बॉक्सायड आहा ही खंय तरी ही पोल्युशन कंट्रोल जावपाक जाय, जेणे करून हांगा जे लोकांक वेरियस डिजीज जातात अशें म्हणटात ते खंय तरी कंट्रोलान येवपाक जाय अशें तेंच्यांनी एक रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. आनी तेंच्यांनी मागला की पोल्युशन कंट्रोल बोर्डान आनी ह्या ऑथॉरिटीनी येवन म्युनिसिपालिटीक प्रॉपर डेटा दिवपाक जाय, कशा तरेन ते हँडल करतात ते हे रेजोल्युशन घेतलेलें आसा. तिसरो म्हणटा तो विशय आसलो ते हावस असेसमेंट. फाटली 15 ते 20 वर्सां हांगा हावस असेसमेंट रिअसेसमेंट जावंक नासलें आनी जायतीं घरां आहा तेंचे जे एक्चुअल हावस मेजरमेंट हा ते खबर नासले. सो हेच्या खातीर लोकां कडेन मागला, तशेंच MLA कडेन मागला की हे जे हावस असेसमेंट हा ताका सपोर्ट करचो आनी सगळ्यांनी आपले हावस रिअसेसमेंट करून घेवचे, जेणे करून म्युनिसिपालिटीक जे फंड हा ते मेळटा जे आनी त्या भायर लोकांची जी घरां आहा ती एक्चुअल कितकी मेजर हा ती कळटली. आनी तेंच्यांनी ते ओपोज केले म्हणून आमी तेंच्यांनी आमकां लेटर केलें कित्याक आमकां सपोर्ट करपा जाय म्हणून. आनी हेच आमचे गोंयकार भाव तुमकां खबर आसा सद्याक प्रॉब्लम जाता म्हणून ते मरिना प्रॉब्लम हेच्या खातीर आमचे फिशरीज आहा जे आमचे नुस्तें काडपी आहा तांकां थंय आमकां सपोर्ट करपा म्हणून आमी तांकां एक बरें तरेन आमच्या फूल कावन्सिलान तांकां सपोर्ट केला. असले प्रोजेक्ट खंय आमच्या गोंयान येवपायना. आमचें एक सुंदर गोंय आसा म्हणून आमी तांकां आमच्या फूल कावन्सिलान सपोर्ट केलेलो. कोळशा बद्दल कितें? कोळशा बद्दल आमी ऑलरेडी आमच्या कावन्सिलान घातला. कोळसो म्हणजे कसो सद्याक तुमकां खबर आसा सरकारान सांगलें कावन्सिलान घातलें आपणाच्या आवय बद्दल उलयलो तो धूल खूब येता म्हणून. पूण तो खंय तरी धूल कमी जावपाक जाय. आमकां बिजनसा हितून कांय प्रॉब्लम ना कित्याक थंयसर कामदार खूब आसा, आमचे गोंयकार भाव आसा. पूण हांगा तरी खंय तरी प्रिकॉशन घेवन आमी तांकां आतां COक तशें सांगलां आमी ताका आपया, ऑथॉरिटीक आपया आनी आमी उलया कित्याक आमचो रोल कितें तो आमकां पयलीं कळपाक जाय बाबा कितें चल्लां तें आनी खंय तरी पोल्युशन मातशें कमी जावपाक जाय. हें आमी हेचे उद्देश धरून आमी थंयसरले लोकल कावन्सिलर जे आमच्या सड्या भागांत तांकांय घेवन आमी तेंचे कडेन उलयतले आनी खंय तरी आमी एक ट्राय करतले बाबा खंय तरी कोळसो हो धूल आहा तो खंय तरी कमी जावपाक जाय. कोल आसा पळय हो खूब मुरगांव भागांक खूब एफेक्टेड जाता. स्पेशली तूं पळय एलमनसून रुमडावाडासून जो म्हाजो स्टार्ट रुमडावाड टॉप टू जेटी थंय जाल्यार आमकां इतको इफेक्ट जाता कित्याक आमकां सारकें क्लोज हे आसता. सो प्रत्येक घरान कोळसो आसता. जेतना आमचो क्लिनींग करीत जाल्यार सगळें झाडू मारतना कोळसो पांया कडेन कोळसो लाग. सो कोळशेचे आमकां इतके हॅजार्डस आसा की हेल्थाक खूब हे आसता. येवन आमच्या आतां ल्हान भुरगीं वयता पळय, ल्हान भुरग्यांक कोळसो इफेक्ट जाता. सो हांवें एक क्वेश्चन रेज केलें कित्याक सगळे एक्टिविस्ट भाव कोळशाचेर उलयता, आमची म्युनिसिपालिटी केन्नाच उलयना. सो हांवें चेअरपर्सन आनी आमच्या चीफ ऑफिसराक सांगलें की एज अ ऑटोनॉमस बॉडी आमचो कितें रोल आसता काय ना की पोल्युशन जाता आमी फक्त दोळे धापून वोगी रावपाचें म्हणून आमी ताका सांगलें तुमी पोल्युशन बोर्डाक बरया, इवन MPAक बरया, जे स्टेक होल्डर आहा JSW अडानी तेंचे कडेन दवरले आनी तांकां आपया आनी तांकां पोल्युशन कंट्रोल करता कशें करता तें आमकां सांगचें. थोडी घरां कोमदाद जाग्यार आहे, थोडी घरां गव्हर्मेंट जाग्यार आहे. नॉट यू कॅन से मे बी 40% ऑफ द हाऊसेस in our jurisdiction are actually legal, built with permissions and approvals. Many houses are on these government lands, on Komdad lands, which they don't have the approvals. But what has happened is जायजाणांक house tax ना थोड्यांक ground floor house tax first floor second floor house tax ना, तर तेमकां assessment करपाचें. That was what also was agreed upon by the entire council, and together all the councillors together cooperate and ensure that these houses come under the ambit of house tax. एक NOC आमी इश्यू केला. ती एक आमची बरी गजाल की वास्कोचे चिल्ड्रन्स गार्डन जे आसा
ते अंडर फॉरेस्ट डिपार्टमेंट तेंच्यांनी रिनोवेट करपा खातीर म्हाका दिसता आमदाराचें एक प्रपोजल आसलेलें तेज्या लागून आमी आयज एनओसी ताका आमी इशू केल्ली आसा. सेकंडली इशू येयल्लो तो ते गोमंतक महासंघ म्हणून ते आमचे आमचे स्ट्रे कॅटल आहा तांकां धरून ते व्हरता तांकां टॅग करता परते हाडून सोडटा हांगासर. पूण जो स्ट्रे कॅटलाचो इशू आहा तो केन्ना सेटल जावंक ना हाज्यान पयलीं. सो तेज्या लागून एक सजेशन हांवें दिल्लें की म्युन्सिपालिटी कडेन 9,000 स्क्वेअर मिटर जागो आसा आपलो ओन एक्वायर करून घेतलो लास्ट 50 वर्सां तसो आहा तो. सो तितूंतलो एक पार्ट जागो जो आसा तेजेर आमी जर आमची म्युन्सिपालिटीची ओन गौशाला जर घातली जाल्यार आमकां हे स्ट्रे कॅटल मॅनर्स जे आसा ते बरे प्रकारे हँडल करपाक जातले जेणे करून एक्सिडंट आनी हे ते सगळे कमी जातले आनी गायांचोय बरो आमी म्हणल्यार गोरवांचोय आमी बरो केअर मेडिकल केअर सुद्दां आमी घेवंक शकतले. गोवा 365 खातीर हिरू महाले, गौतमी गांवकर आनी सानिका नागवेकर.